तर आमच्या बरोबर हा सातांद्र्याचे एम एल ए विरेश बोरकार आणि ते हांगासर ती दोड कोसळल्या पळय ती ताका लागून येयल्या. विरेश, आतां ही पळय दोड कोसळल्या आनी तुमचें रिएक्शन कितें हेजें? पळय लास्ट टायम पासून आमी पळयल्ली हांगा ती दोड जी आसा ती बरी ओल्ड आसली, अराउंड 10 इयर्स आसली. आनी कितें जाल्लें, जो रोडाचें हें आसा ते अराउंड 40 लॅक्साचे जे आसले आनी तेजो कंप्लिशन जालें आनी जे सकयल्लो जो रिटेनिंग वॉल आसा ती रिटेनिंग वॉल आमी ऑलरेडी ती घातलेली. आतां ती आमचो जो ई आसा तो ई ऑलरेडी गेल्लो आसा आमच्या अप्रुवल घेवपाक मिनिस्टरा कडल्यान. जो मेन जो वयली धड आसा ती सकयल्ल्यान जी आसा ती वीक जाल्ली आनी ती वीक जाल्ल्या कारणान हांगा प्रेशर येवन हो सकयल देंवले. आनी 2 दीस पयलू ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केल्लें ई जावं एई आसा जावं जेई आसा हेंच्यान सगळ्यांनी मेळून हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेंच्यांनी हें केल्लें की हांगा स्टेबिलिटी सारकी ना म्हणून आनी ताका लागून तो रोड रेडी केल्लो. आनी जेन्ना आमकां हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाताले आनी ताका लागून आमकां प्रायोरिटीचेर हें काम घेवचें पडलें गेल्ले हेका. आनी रिटेनिंग हॉलाचें आसा तेन्ना आमकां सायडीच्यान आनीक स्पेस वाडोवपाक जाय आसली, नुस्तें आनीक जागो जाय आसलो ताका लागून. आनी तो जागो आतां तुमी पळयता आसतले सायडीच्यान ताका वाडोवपाक जाय आनी तेन्ना वाडयल्या नंतरूच ती खंय ना खंय रिटेनिंग हॉल स्ट्रॉंग जातली आनी ताका ऑलमोस्ट अरावंड 4 to 5 मिटर्स ही विथ जाय ताका. सो ताका लागून आमी चर्ची कडल्यान कसो एन ओ सी, कित्याक ही चर्च प्रॉपर्टी पडटा, ती एन ओ सी बीन घेवन आमी जो फायल आसा ती रेडी केल्ली. सो तेजो जो प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर चालू जाल्लो. बट आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पी डब्ल्यू डीचे जो प्रोसिजर आसा ताका खूब लेंथी आसा आनी ताका टायम वयता. सो बेगीन समज जालो म्हणजे जे प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय खुबशीं कामां आसता ती प्रायोरिटीचेर घेवपाची आसता की ती मिनिस्टरान सांगलें म्हणल्यार फास्ट प्रोसेस करपाक जाय. बट तशें जायना, एवरी टायम तो आमकां ई टेंडरिंगाचो जो प्रोसेस आसा तो फॉलो करचो पडटा आनी सगळ्यात हितून जो ई टेंडरिंग प्रोसेसाचेर हेका लागूनच चड टायम वयता. आनी अशें न्हू की ती शॉर्ट टेंडर 5 लॅक्सा भितर जाल्यार तो ईच्या पावराच्या थ्रू आमी करूंक शकता. बट दीस इज अबाव दॅट ऑलमोस्ट 45 लॅक्स सुमार हेजो एस्टिमेट जाल्लो आसा जो रिटेनिंग हॉल भायली रिटेनिंग हॉल आसा ती. कित्याक ताका अराउंड 4 to 5 मिटराची रिच आसा आनी ती हायटूय ताका दिवची पडटा आनी ती करता जाल्यार आमकां स्पेसूय जाय. सो ताका लागून बॅरियर हायट बॅरियर घालपाक जाय. ऑलरेडी तेजो हायट बॅरियर म्हणून ताका आसा पूण कितें आसा तितून पंचायतीन रेजोल्युशन घेवपाक जाय आनी ती आमी ऑलरेडी सांगलेली पंचायतीन तुमी रेजोल्युशन घेवपाचें म्हणून पी डब्ल्यूडीनी घातलेलें तांकां की रेजोल्युशन घेवचें म्हणून. आतां आजून पर्यंत रेजोल्युशन घेवना कित्याक विथावट रेजोल्युशन तो हायट बॅरियर घालपाक शकना. तितून थोडे तेंचे कन्सर्न्स आसले ते म्हणजे समज एम्ब्युलंस धाडचे पडटा जावं फायर ब्रिगेड धाडची ती होल्डार दवरिल्लो. सो म्हाजी हिसपान तरी ताका हायट बॅरियर जाय होता आनी तो खूब गरजेचो कित्याक व्हडले वेहिकल आसले हांगा लोड खूब येता आनी हो तुमी पळयता आसतलो जो रोड आसा तो खूब स्टीप आसा आनी इतले स्टीप रोडाक हायट बॅरियर हो घालचोच पडटलो. आनी आतां फेस्त घेवपाचें आसा July 26th तवशांचे फेस्त स्टेचीन जावपाचें आसा, तेज्या पयलीं हें काम जातलें. पळय बेजिकली कितें आसा, ऑलरेडी आयज आमचे जे ई आसा ते मिनिस्टर अप्रुवल घेवपाक लागून आयज गेल्ले आसा. सो मिनिस्टरान समज अप्रुवल दिले आनी बेगीन तेजो टेंडरींग प्रोसेस जालो जाल्यार ते बेगीनचे बेगीन जावंक शकता. बट हांव तुमकां 100% सांगपाक शकना कित्याक सगळ्यांक खबर आसा की पी डब्ल्यू डीचो प्रोसिजर कितलो लेंथी आसा पण सामको डिले जाता. सो ताका कारण म्हटल्यार मिनिस्टरान जाता तितले बेगीन हेजेर कन्सर्न घेवन हें काम सुरवात करपाक लावपाक जाय.